हाय फ्रेंड्स एंड फॅमिली, वेलकम बॅक टू द चॅनल. केशा हाय तुमी सगलीं आनी हांव समजता तुमी सगलीं बरी आसतलीं म्हूण. आयज हांव न्हू रेसिपी शेअर करतलें प्रॉन्स पुलाव आनी इजी जाता सारको, चड हार्ड बी कांय ना. आनी आतां हांव पयलीं हांव सगळी तयार करता. प्रॉन्स हांवें काडली, सो आतां हांव ती पयलीं वॉश करतलें आनी हांव क्लीन करतलें. हो प्रॉन्स पुलाव न्हू मातशें डिफरंट आहा, लायक बिरयानी बी कोनाय ते भाशेन एश आहा. म्हळ्यार दाखयत तुमकां हांव कितें करून करतें आनी तुमी कितें करून करताय तें तुमी मागीर म्हाका सांगाय हांव कमेंट्सान हितून. ही प्रॉन्स न्हू मातशें मोटे आहाय, चड मोट नाय, मिडियम इश आहाय. आनी बारीक बी मेळ्ळी न्हू आनी तेज्या बर जातलो. सो बारीक मेळनाय न्हू, हिंगा असली सायज मेळटा. सो हांवें व्हडलें बॉक्सू हाडलो तें, आनी तो हांव अशें करून ल्हान ल्हान बॅग्स करता आनी हांव फ्रिजर करता. सो बरें जाता केन्ना जाय भुरग्यांक बी कितें करपा जाय जाल्यार आनी एक रेसिपी जाय जाल्यार हांव रेसिपी यूज करता. हें आतां न्हू प्रॉन्स क्लीन करून जाल न्हू, आतां हांव इल्लें मीठ घातलें, मिक्स करून हांव रेस्टिंगा दवरतलें. आनी कितें रेसिपी कोता न्हू सगळें रेडी करून दवरलें जाल्यार मातशें बरें जाता, फासूय जाता. सो हांवें पयलें होल स्पायस हांवें काडून दवरलो. हिंगा आतां हांव न्हू कॅज्यू मातशें हांव क्लीन कोता, तेका रोस्टड तेका स्कीन आहा. आनी हें न्हू हांवें गोंयसो तेदो हाडलें, बेस्ट लागता हें रोस्टड, आनी तेज न्हू स्कीन रोखडी वयता म्हळ्यार. सो आतां हांव हें क्लीन केलें न्हू. आनी तुमी कितू जाय तें तुमच्यान कॅज्यू घेवपा जाता, तुमगे रायस प्रमाणें तुमच्यान घेयल्या जालें. आनी कॅज्यू घात तितलें मातशें बरें लागत न्हू. हिंगा हांव थोडें रेझनूय घेता, सो तुमगे टेस्ट प्रमाणें तुमी घेयाय. हो स्लायसर न्हू बरो आहा हो, आनी तुका न्हू एडजस्ट करून तेका हाटल्यार हें आहा. सो तुज्यान न्हू ब्लेड आहा ती न्हू एडजस्ट करूंक जाता. आतां तुका स्लायस माता न्हू, तुका कितू बारीक जाय कितू मोट जाय ते प्रमाणें तुज्यान एडजस्ट करूंक जाता. म्हळ्यार मातशें न्हू तेजी ब्लेड आहा ती न्हू मातशें सारकी हितू शार्प आहा. म्हाका 2 पार्ट लागल म्हळ्यार ती वॉश कोता आसतना. हो स्लायसर न्हू हांवें टीके मॅक्सान घेयल्लो. हिंगा आतां हांव न्हू प्रॉन्स पुलाव करपा हांव स्टार्ट कोता. हिंगा हांवें पॅन दवरलां गरम जाल म्हणटरी हांवें ऑयल घायल्या. रेझन आनी हांव कॅज्यू घातां, मातशें भाजून घेता. हिंगा हांव न्हू भाजता आसतना न्हू दोनी हांवें कॅज्यू आनी रेझन बाराबोरी भाजलेले. तुमच्यान पयले कॅज्यू भाजून जाताय आनी मागीर रेझन घालाय. भाजता आसतना न्हू चड बंद करूं वचनाकाय. आनी हांवें रेझन आनी कॅज्यू हांवें बाराबोरी काडल्याय ते आनी एक बॉलान दवरल्याय. मागीर हांवें पॅनान सेम ऑयलान हांवें प्रॉन्स घायल्याय. प्रॉन्स मातशें ओगोत हांवें भाजून घेयल्याय. प्रॉन्स न्हू चड ओगोत भाजूं वचनाकाय, मातशें ओगोत भाजिल्ले म्हणटरी सेम बॉलां हांव काडून दवरतां. सेम पॅन आहा आनी सेम ऑयल आहा, हितून थोडी हांव घी उडयतां. घी मेल्ट जालें न्हू, हिंग थोडोसो होल स्पायस आहा, हिंग सिनेमन स्टीक घातलें.
4 हांव कार्डमम घाता, इलायची, हाफ टी स्पून ब्लॅक पेपर घाता आनी क्लव्स घाता 10. ऑनियन घाता 2 मिडियम हांवें स्लायस मारलो, बारीक मारले स्लायस हांवें, सो ते घाता आनी फ्राय कोता. ऑनियन मातशें भाजून जालो, 2 टीस्पून हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता. सॉल्ट घाता. हिंगा हांवें थोडें सॉल्ट घायलां, टेस्ट प्रमाणे हांवें घायलां, म्हळ्यार हांवें पयलीं घायलां कित्याक न्हू मातशें कुकींग फास्ट जाता. एक आतां हांव टोमाट घाता, बारीक चॉप केलोलें. हिंगा आतां थोडो मसाला पावडर घाता. 1 टीस्पून कोरिएंडर पावडर, हाफ टीस्पून चिली पावडर कश्मीरी घायला, हाफ टीस्पून क्युमन पावडर, हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर. हिंगा सगळो मसाला पावडर घायल न्हू हांवें. आतां हांवें गॅस स्लो केल्या आनी 1/4 कप हांव योगर्ट घाता. हिंगा हांवें योगर्ट घायलो आहा न्हू, म्हळ्यार गॅस हांवें स्लो दवरलो आहा आनी मिक्स करीत रावपा जाय. आनी तूं तर योगर्ट घालन आनी दुसरें काम केलें न्हू, तें योगर्ट फुंटोलें आनी तुगेली ग्रेवी बरी जावपा. योगर्ट घायलो आहा ती ग्रेवी न्हू बॉयल येयली म्हणटरी मागीर जालें. हिंगा हांव रायस न्हू दावत यूज कोता, एक्स्ट्रा लाँग. आनी पयर हांवें बिरयानी केल्ली न्हू तो पसून हांवें एक्स्ट्रा लाँगूय यूज केलो दावतूच. आनी एक शेला रायस येता तोय बी बरो येता. हिंगा हांवें न्हू रायस घेयला 2.5 कप घेयला. आनी हांव नॉर्मली हांव अशें करून यूज कोता न्हू रायस पुलाव बी कोत जाल्यार अशें करून मेजरमेंट घाता, फिंगर दोता आनी मेजरमेंट. आनी रायस आहा तितलो न्हू हांव डबल उदक घेता. आतां तुम 1 कप घेयलें न्हू तुमच्यान 2 कप तें उदक घेवपा जाय. रायस न्हू हांवें सोक कोन्न दवरना, फुगोंक घालून दवरना. फुगोंक घालून दवरलो जाल्यार न्हू रायस पयलो जाल्यार तुका उदक लेस वयता. हिंगा हांव न्हू रायस हांव वॉश कोतलें आनी हांव डायरेक्ट घातलें. पयलीं हांव उदक घायलां आनी हांव हिंगा ग्रीन चिली घातां. तुमकां कितूय स्पायसी जाय ते प्रमाणे घालूं जाता. हिंगा हांव न्हू वॅज मॅगी घेयलें. तुमकां आहा न्हू चिकना जाल्यार चिकनाक घालूं जाता. पयलीं हांवें तुमकां 2 दाखयलें, मागीर हांवें 2 आनी घायल्यो कित्याक मातशें उण जावपा लागलो टेस्ट, ताका लागून आनी 2 घायल्यो. आनी मागीर हांवें पयलीं मीठूय घायलो न्हू आनी तुम घालूं नाका न्हू मॅगी बी, तुमच्यान मीठ पुसून घालून करूं जाता. होच जाणां न्हू लायक आसना न्हू मॅगी घालपाचें, सो मीठ पुसून घालून करूं जाता. पयलें सांगत हांव मॅगी ऑप्शनल जाय जाल्यार घालूं जाता, नाल्यार मीठ घालून पुसून करूं जाता. मागीर हांव मिक्स कोतलें. उदका बॉयल येयल न्हू आतां हांव रायस घातां वॉश करून. हिंग रायस न्हू हाफ मातशें कूक जाय येयलो. हिंगा आतां प्रॉन्स, कॅज्यू आनी रेझन हांवें फ्राय कोन्न दवरलो न्हू ते घाता. हिंगा हांवें कोरिएंडर चॉप कोन्न दवरली हाफ घाता. हिंग न्हू पुलाव मातशें उदक सुकोलें, थोडें हांव उदक जाय येयलो पुलाव. हिंगा स्लो दवरलो आहा गॅस आनी पोन्ने न्हू म्हाका पॅन आहलोलें, हांव तें यूज कोतां हे भाशेन. नाल्यार ताली आहा जाल्यार ताली पसून यूज कोतां हांव पयलें. आतां सद्या पॅन आहा न्हू
सो पॅन यूज करता आनी स्लो एचेर दवरलो आहा तो स्लो एचेर तो आतां कूक जातालो डायरेक्ट दवरलो जाल्यार कितें जाता मातशें लागों वयता ओत जावन चोय वयल्यान सोण घाताय सोण घावन उजद घाताय चोय तालेचेर सो हांवें तेशें करून कोना नाल्यार थोगलो धुंवर जात न्हू हांव हे भाशेन कोता आतां हो रायस जालो मागीर मातशें मिक्स केला आनी थोडीशी कोथमीर आहलो ती घायल्या वयल्या आनी लास्टान न्हू बाटर पसून घालूं जाता आनी टेस्ट आनी बरो येतलो थोडे न्हू ऑनलायन हांवें शॉपिंग केलोलें टिमूसोन हांव न्हू थोडें शॉपिंग हांव तुमकां शेअर कोता हांवें कितें घेयलें तें हांवें कितें घेयलो हें न्हू कोन घेयलोलें केन्ना रेसिपी बरें पडटा न्हू तेका लागून हांव घेता आनी मातशें सवाय आलोलें हांव तेका लागून घेयलें हे 8 येयलें हे भाशेन तें कोन जायत पाट चोयतालें म्हाका एसो कोन जाय आसलोलें तें म्हळें चोयलें न्हू मातशें सवाय आहाय म्हूण हांवें घेयलें ब्रश घेयली हे भाशेन ल्हान सायज आहा म्हाका व्हडली सायज आहा व्हडली हांवें जोपो यूज जायना ल्हान आहल्यार कितें जाता बरें जात न्हू आनी केन्ना कितें तांत फ्राय कोता जावं आमलेट कोता थोडीशी ऑयल वयता मातशें ब्रश करूंक जाय आनी तुका लागोन बी वचना तेका लागोन हांवें धाकटी घेयल्या चड यूज जाता तें चड घेवपा जाय न्हू सो हांवें ही ब्रश घेयल्या ही न्हू सिलिकॉनाची बरी जाता एक डो कटर घेयला हें कितें जाता बरो जाता डो कटर म्हाका एक आलोलो प्लास्टिकाचो तो सोदल्यार मेळो ना कितू सोदिलो आनी तो यूज कोता हांव आनी मेळो ना मागीर हांवें हो घेयला म्हाका हो एसलो जाय आसलोलो रिमानान न्हू तो पयलीं प्लास्टिका घेयल्लो सो तेका खबर आसना न्हू सो तेका लागोन हांवें पाड हो घेयला म्हाका हो लायक जाला मागीर आतां हांव रोप दाखयता हांवें कितें कितें घेयलें तें एक पॅण्ट बरें दिसलो म्हूण घेयलोलें म्हळ्यार चोवच्यान न्हू बरें दिसना तें एसलें म्हाका आलोलें सेम आहलें म्हळ्यार हें न्हू ब्लॅक आहा ती क्वॉलिटी बरी आहलोली क्वॉलिटी तितू ना म्हळ्यार चोया कॅश पसून येता तें न्हू मातशें दाट आहा आनी बरें आहा पॅण्ट हें आनी मातशें विंटरा मातशें स्लीम पॅण्ट जाय न्हू मातशें दाट जाय न्हू हेंचो एक पॅण्ट हें म्हळ्यार बरें आहा हेची क्वॉलिटी बरी आहा एक न्हू ऑनलायन न्हू क्वॉलिटी बरी येता एक क्वॉलिटी न्हू बरी ना तें ब्लॅक पॅण्ट दाखयलो चोय तें तितू बरें ना म्हळ्यार हें म्हळ्यार बरें आहा आनी चोया कॅश पसून येता तें आनी तेका लागोन न्हू हांव न्हू स्टोरान वोसोन घेता स्टोरान गेलें जाल्यार क्वॉलिटी चोवपा बरो मेळटा आनी तुका घालूय चोवपा मेळटा तेका लागोन हांव स्टोरान घेता ऑनलायन गेलें म्हूण कांय ना मागीर तें पोतून रिटर्न कोर आनी तें झंझट आसताय न्हू तेका लागोन म्हाका लायक जाय तेंच एक पॅण्ट घेयला हें म्हळ्यार पातोड आहा म्हळ्यार बरें आहा हेशें सॉफ्ट आहा मॅटेरियल थर्मल घेयला सॉफ्ट आहा म्हळ्यार आनी एक न्हू वयल्यान मातशें मेशीन आहा दुसरें एक न्हू मेशीन हें दुसरें एक मेशीन ना चोय एक हांवें चोय जॅकेट घेयला डेली वेअरा मातशें वॉर्म जाय न्हू मातशें थंड आहात न्हू तेका लागोन घेयल्या धाकटें ऑनलायन शॉपिंग न्हू कॅश लागोल तें सांगल्यार जालें आनी हुंच प्रोडक्ट तुमकां बरो लागोल तो सांगाय म्हाका कित्याक म्हाकाय बरें दिसोता सो हांव तुमकां दाखयता म्हणटा तुमी म्हाका सांगाय हुंच बरें दिसोलें तें हांव हिंगासो मुगे व्हिडिओ काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव